मोगाच्या भावांनो भयणीनो समय सांग तुमकां एक बरो दीस हांव मागतां. दीस हो आयचो सोम्यान केल्लो संतोष उल्हास आमी फावया म्हणटा किर्तनकार. सोम्या संगी रावून संतोष पावचे, सोम्याच्या हजारपणांत रावचे कितें वर्ते भाग आमचे. ह्या बोपूय सक्रामेंतच्या आराधनाक आमी तयार जाता आसतना सोम्या जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत आमच्या दैवी गायना बुकांतले गीत संको K4 पान संको 140 आनी 9 पेज 149 K4. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमान करया, पवित्रत्म्याक आमी नावाडया, त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमन करया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमन करया. पवित्रत्म्याक आमी नावाडया, पवित्रत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया, त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव आमी गावया, पवित्रत्म्याक आमी गासोया, त्रिएक देवाचो आमी मोग करया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. पवित्रत्म्याक आमी गाजोया, पवित्रत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवाचो मोग करया, त्रिएक देवाचो मोग करया. अब्बा बापा नमन तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका, पवित्रत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवा सौर अर्गा होगळाप स्तुती महिमा तुका आतां आनी ससनाच्या ससनाक. बापा बापा नमन तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. बापा बापा नमन तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. पवित्रत्म्या स्तुती महिमा, पवित्रत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या, त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. हालेलुया हालेलुया, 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या त्रिएका देवा तुका अर्गा स्तुती आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. बोपवी सक्रामेंतांत सुम्याच्या हजरपणाक येत असताना सुमी आमकां ताची वर्ती योजना कळीत करता. आनी आज सुमी आमकां सांगता इजाया प्रभूच्या ग्रंथांत हांव 43 वसवर 19 वळींत पळया हांव एक नवें कार्य करता. पळया हांव एक नवें कार्य करता. आतांच तें उजवाडा येता तुमकां तें दिसना काय. सुमी म्हणटा एक नवें कार्य आमचें तें उजवाडा हाडूंक तो आशेता. आनी ताची आशा जावन आसा आमी तें पळय जाय. कसलें तें नवें कार्य सुमी म्हणटा. अरण्यांत हांव एक रस्तो करता. सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजायता. अरण्यांत म्हणजे मरुभुमींत सुमी म्हणटा एक रस्तो हांव करता. सुख्या धरणीर न्हंयो उपजायस हांव करता. एक वर्तें नवें पोवन आमच्या जिवितांत सुमी हाडूंक आशेता. ह्या कृपेच्या काळार प्राजिताच्या काळार आमच्या जिविताचो तो कितें सुखें आसा, कितें आमच्या जिवितांत सुखोवन गेलां तें हर एक काडून नवें जिवीत आमचें तें भरूंक सुमी आशेता. मुंदरसून तो म्हणटा रानवट मनजाती म्हजी स्तुती करतल्यो. कोले तशेंच शहामृग कित्याक म्हजे विसलेले परजेक पियोंक दिवंक हांव अरण्यांत उदक दिता आनी सुखे करडे भुंयत न्हंयो उपजायता. जी परजां हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडटली. जी परजां हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडटली. म्हज्या भावा भयणीनो, आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सुम्यान आमकां ताच्या जैते वोंद उजव्या हातांत उखलून धरला. केदी दिसांनी आमकां सांडूंक ना, केदी दिसांनी आमकां सोडूंक ना, पूण तुज्या वर्त्या कृपेन आमकां बरोवन चलोवन व्हेला. जावं पुरो आमच्या जिवितांत आमी थोडे फावटी निराश जाल्या, कंगाल जाल्या, भावार्थान शेळयल्या, वाट चुकोवन गेल्या, पूण सुम्यान आमकां हर एकल्यांक ताचो हात धरून उखलला. मरणाचे जैत वल्लो जैत तेवोवन तो देव जावन आसा.
ह्या पवित्र वेळार त्या सोम्याच्या हजरपणांत आमी आसा. ताचे जैत आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवया आनी सोम्याक ह्या वेळी आमी हरसून ताची स्तुती करया. ताची विसलेली पर्स आमी जावन आसा म्हणलें सत वळखून घेवन निरंतरी ताची स्तुती करून ताका आमी महिमा दिवया. गावनी कन्नಡ गीत. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. आमच्या दैवी गायना बुकांत तावनू गीत संको H63 पान संको 104 पेज 104 H63. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. आमकां बऱ्या भलायकेंत चलोन वचो आमचो स्वामी, आमकां शांती समाधान दिवन आमकां चलोन वचो स्वामी. त्या आमच्या स्वाम्याक आमच्या काळजांत तावन मेरगां दिवया, ताची स्तुती करया, ताका आमी वखाणया. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ, ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. आमची पदकां बगसून आमकां बक्षाने दिल्लो, सोडवून दिल्लो आमचो स्वामी. आमकां हर एका वायटांतावन सुटका दिल्लो आमचो स्वामी. त्या स्वाम्याच्या हजरपणांत आमी आसा. ताचें बरेंपण वळखून ताका अर्गां दिवया, ताका स्तुती करून ताची महिमा वाखाणया. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ರಕ್ಷೆ ನೀಡುವ ಏಕ ರಕ್ಷಕನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ, ರಕ್ಷೆ ನೀಡುವ ಏಕ ರಕ್ಷಕನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
Alleluia, Jaya Alleluia, Alleluia, Jaya Alleluia, Alleluia, Jaya Alleluia, Alleluia, Jaya Alleluia. ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವ ಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವ ಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. Alleluia, Jaya Alleluia, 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 Alleluia. अर्घा तुका सोमिया, होगळाप तुका सोमिया, स्तुती तुका सोमिया, महिमा तुका सोमिया. Alleluia, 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 Alleluia. मोगाच्या भावांनो बहिणीनो, आज सोम्या समोर ताच्या संगतपणांत रावून आमी नियाळ करता. ह्या संवसाराक कसलें मोल आमच्या जिवितांत आमी दिसय म्हणल्या विशांते. सांजोचें पयलें पत्र 2 वस्वर 15 वळींत आमी अशें वाचता. ह्या संवसाराक आनी तातूंत आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, दोळ्याची पुसलावणी, तशेंच जिवनाची पोकोळ दौलत, हें सगळें बापा तावन न्हय, बगार संवसारांत तावन येता. संवसारांत तावन आयिल्लें. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळटा. म्हज्या भावांनो भयणीनो, जर आमकां आमी एक सवाल विचारलें जाल्यार देव म्हजे तावन कितें आशेता? देवाक म्हजे तावन कितें जाय? पवित्र पुस्तक आमकां ह्या सवालाक जाप ह्या रितीन दिता. मिका प्रवादाच्या ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार 6 वस्वर 8 वळींत, मनशाक कितें बरें आनी सर्वेस्पर तुज्या कडचें कितें आशेता तें तुका सांगलां. न्यायनितीचें आचरण, विश्वासपणाचो मोग आनी देवा कडेन खालतेपणान चलप. हे 3 संगती देव आमच्या तावन आशेता म्हणटा पवित्र पुस्तक. पयलें न्यायनितीचें आचरण, विश्वासपणाचो मोग आनी देवा कडेन खालतेपणान चलप. म्हज्या भावांनो भयणीनो, हो संवसार जावन आसा एक विशाल दर्या ह्या सागोरा बरी. आनी त्या सागोरांत
आमी थारू पळयता थारू वेतात ते आमचे जिवीत आसल्या बरी. आमी जाणा जर तें थारू मुंद वचून वचत जंय त्या थारवा भितर दर्याचें उदक येवंक नजो. जर दर्याचें उदक थारवा भितर सरता, जर थंयसर एक बुराक आसा थारवाक, उदक हळू हळू भितर सरून येता आनी तें थारू क्रमेन बुडता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमच्या जिवितांत तें सबारपुटेशन जाता. बुराक उदेतात, संवसाराक आमी भुलता आनी आमचें जिवीत बुडच्या स्थितीक वेता. आनी ह्या वरवीं देवाचें उतर आज आमकां सत्राय दिता. संवसाराक आनी ताच्या वंदवण्याक भुला नाकात म्हणून. संवसाराच्या सक्तेचेर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जैत व्हरूंक जाय. देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता मोन्य बुकांत 6व्या वस्वरांत, देव कितें आमचे तावन द्वेशिता, 7 वस्तू सर्वेस्प द्वेशिता, 7 ताका खांटाळ्याच्यो म्हणटा पळय पुस्तक. कसलो त्यो? हंकारी दोळे, फटकिरी जीब, निरापराधी रगत वारोवपी हात, खोटो येवजण करपी काळीज, वायटाशी तुर्तान दावची ते पाय, फट उलोवपी फटकिरो साक्षी, आपल्या भावा मदें दुस्मानकायेचे बिवमचे मनीस. हे देव द्वेशिता. कित्याक हें सगळें संवसाराक संबंद जाल्लें. देवान आमकां एक पवित्र कूड दिल्या, ते ताचें तेंप्ल जावन सांबाळूंक आमकां जबाबदारी आसा. तर मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज सोम्याता आमी आदार मागया संवसाराक आनी ताच्या बुलवण्याक फाट करूं. हर एक आमची संवसाराच्या वस्तू फाटल्यान, संवसाराच्या त्या वंदोवणे फाटल्यान वयची ती आशा आकांक्षा कितें आसा ताचेर आमी जैत व्हरूंक, आनी सोम्याची खुशी कितें जावन आसा, देवाची खुशी आमच्या जिवितांत कितें जावन आसा ती निरंतरी सोदून फुडें सरूंक आज ह्या पवित्र आराधनाच्या वेळार आमी सोम्याची कृपा जोडया. हें गीत आतां आमी गाता आसतना आमच्या जिविताचेर आमी एक नियाळ करया. ज्या संगतींनी आमी सुकोवन पडलेले आसा, जावं पुरो संवसाराच्या संगतेक आमी भुल्ल्या, रक्तमासाच्या वंदवणेक, दोळ्यांच्या पुसलावणेक आनी जिवनाच्या पोकोळ धवले ते फाटल्यान आमी गेल्या. तर आज ते सकट सोम्याच्या पांयातले आमी समर्पण दिवया. सोम्या आमचें तें एक नवें पोन करूंक अशें येता, नवें कार्य हांव करूंक अशें येता म्हूण सोम्यान आमकां बसयलां. तें नवें पोन सोम्यान आमचें तें करच्याक आमचें काळीज आमचें मन आमी आयतीं करया. अशे नका तू संसार हो, थोड्याच दिसांचो वैभव तो. अशे नका तू संसार हो, थोड्याच दिसांचो वैभव तो. राजवडकी पदवी तुका नाका, राजवडकी पदवी तुका नाका. आस्पदीक दिर्वे सोदी नाका, आस्पदीक दिर्वे सोदी नाका. पाट कर, पाट कर, संवसाराक पाट कर. पयस कर, पयस कर, देवसाराक पयस कर. लागीं सर देवा थंय
सर्गीच्या बापातय लागीसर देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविता मुखार सर सासनाच्या जिविता मुखार सर ह्या संवसारांत आमचें म्हणलें कितें आसा संवसाराक आमी येता आसतना कांयच साडूंक ना आनी कितेंच आमकां उरूंकय जावचें ना ह्या वरवीं सरतल्या वस्तूक फावो तें मोल दिवन जियोंक सोम्याचो आदार मागया आमचेच मोडलें कांय हांगाना संवसाराक येताना कांय हाडलें ना आमचेच मोडलें कांय हांगाना संवसाराक येताना कांय हाडलें ना खाली सातानी आयलाव आमी खाली सातानी आयलाव आमी वरूंक कांय ना आमचे संगी वरूंक कांय ना आमचे संगी पाट कर संवसाराक पाट कर पयस कर देव साराक पयस कर लागीसर देवातय सर्गीच्या बापातय लागीसर देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविता मुखार सर सासनाच्या जिविता मुखार सर सासनाच्या जिविता मुखार सर ससनाच्या जिविताक मुखार सरूंक आज सोमी आमकां पळयता सोम्या समोर आमची सवार मागणी आसली ती आतां आमी दवरया आमची कुटुंबाची मागणी आमची वैयक्तीक तेसावां सभारान आमकां मागूंक सांगलेलें आसा तांची ती गरजो सोम्या समोर दवरया पण एक जावन मिरा थॉमस म्हणली भयण कॅन्सर पिडेंत आसा पित्री दुरांदा म्हणल्यार एकली भयण आपल्या कुटुंबाच्या त्या सभा खातीर मागून आसा मेरी डिसोजा जाग्या संबंदी सभा समस्या तिका आसात लेडवीन म्हणल्यार एकली भयण कॅन्सर पिडेंत आसा तशेंच मोनिका फिलोमिना पिरेरा जेनिता कोरिया लॅन्सी फर्नांडीस आनी हे सबार आमची भाव भयणी विविध तरांच्या कश्टांत आसात दुखांत आसात अडचणेंत आसात पिडे शिडेंत आसात निराश जाल्ले आसात कंगाल जाल्ले आसात तांकां सगळ्यांक ह्या वेळी सोम्याच्या पांयां आमी दवरया सोम्याच्या सक्तेन हर एका वायटाचेर आमी जैत उरोवंक शकतले हांव कित्याक तो आमकां जैत दिवंक आमचो देव जावन आसा त्याच पातयेन त्याच भरवशान आमकां आमी सोम्या मुखार खालती करुया आनी ताचे आशिर्वाद आतां आमी स्विकार करया
मोगाच्या भावनो निमणीनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस बडयता रेनिटा अब्रेयो, सिंथिया डिसोजा आत्ता वर्तावन, टिफनी फेर्नांडीस मरोल टावन, लुकस रोड्रिगस मँगलोर टावन. तशेंच अर्गां मीस बडयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर टावन, शरल आनी ऑस्कर रोड्रिगस आमस्टरडाम टावन, ब्लेसिटा मस्करेनस आतूर टावन, सांतोनीच्या मनाक रिटा पिंटो वमांजूर टावन. तशेंच इरादे बसोत बऱ्या भलायके खातीर मीस बडयता मेरी डिसोजा कंदरपाडा टावन. तशेंच आलिस आर्बुकर्क. सरिल्ले आत्म्या बसोत आमी मागया देवादीन सलीन डिकोस्टा बांदर टावन. पुलगोदनींतले आत्म्या बसोत मीस बडयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट टावन. देवादीन जोसेफ लसरादो मुंबय टावन. देवादीन जोसेफ लसरादो. देवादीन विनीता रोड्रिगस किन्नीगोडी टावन. देवादीन फेलिक्स डिसोजा वकोला टावन. देवादीन एग्नेल लुईस डिसिल्वा बेंदूर टावन. देवादीन आलेस डिसोजा बळकुंजे टावन. देवादीन एवजिन डिसोजा वालेन्सिया टावन. देवादीन ऑजवर्ल्ड अल्बुकर्क बाजाल टावन. देवादीन कार्मेन डिक्रूज बेंगलोर. देवादीन अल्फोन्सुस डिसोजा उच्चिला. देवादीन विनिफ्रेड पिंटो बद्यार. देवादीन थॉमस आनी विन्सेंट फर्नांडीस बेंदूर. देवादीन दुल्सिन लोबो. देवादीन मेरीत फेरावो तोकूर. देवादीन चार्ल्स आनी इजाबेला डिसोजा. देवादीन सेवियर लुईस. देवादीन स्टेफानिया लुईस. देवादीन अलेक्स सिक्वेरा. देवादीन कैथरीन सिक्वेरा. देवादीन फ्रेडी सिक्वेरा कल्याणपूर. देवादीन फेलिक्स रोड्रिगस आनी मेरी डिसोजा. तशेंच गरजेवंताच्या आत्म्यांक मीस बडयता आलिस अल्बुकर्क. हे सर्व इरादे बसोत आनी आमच्या इरादे बसोत आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमचे दैवी गायना बुकाने गीत नंबर ये 23 सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो काताव तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो पाकय बुजवाड काळजांतया काळोख निवा सता वाटेन म्हाका तूं एक साधार नाकून म्हाका बरोबसो तुजे बागा पातका वायटान सोम्या तूं म्हजो सोड बंदा सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो काताव तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आयच्या पहिल्या वाचपांत आमी आयकत हांव जेरेमिया प्रवाच्या ग्रंथांत जो कोण देवाचेर फात्येनी दवरचे येता तो न्हंयच्या बोगलेक आशिल्ल्या त्या रुखा बरी. न्हंयच्या बोगलेक आसचे रूख फळादीक जावन आसतात, फाचवे ते जावन आसतात. कसलेच बाधक तसल्या रुखाक येना. आमचें जिवीत असलें जायचें म्हूण सोम्याची आशा जावन आसा. तरी ह्या पवित्र बलिदानांत आज आमी भाग घेता आसतना कितें सकट आमकां सोम्यातावन पयस वरचे तसले संगती आमच्या जिवितांत आसात ते आमी उडास करया. सोम्याते भावार्थान तीर रावोंक कितें सकट आमकां अस्कत करता, पातकाक ओडटा, ते सोम्याच्या पांयां तळे पेटया. भावार्थान तीर रावोंक ताची कृपा आनी आधार मागया. सोम्या जेजू आमा पातक्या खातीर संवसारी तूं आयलोय. तुकाच तुवें कुर्सार भेटयलोय. सोम्या
काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या जेजू आमकां सर्गींची वाट तुवें दाखयली. त्या वाटेन सदांच आमी सोमकोंक तुजी कृपा आमकां दी. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या जेजू हर एका वायटाचे जैत व्हरूंक तूंच आमकां सकत दिताय, भोळ दिताय. तुज्या दैवीक सक्तेन सोम्या तूं आमकां सोलोवन व्हर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, नेंत्या निर्मळ काळजांचो तूं मोग करताय आनी निर्मळपण होगडयलेल्यांक तूंच तें कनवळ्यान परतून दिताय. तर ह्या काळार पातक सोडून नितळ निर्मळ जिणी जियोंक आमकां कृपा दी आनी कुशेन उर्बेवंत भावार्थान घट आनी प्रितीमोगाच्या करण्यांनी थीर जावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमची काळजां तुजेशी ओडून व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सक्तेचेर पातयेता, जो मनीस आपलें काळीज सर्वेस्परांतावन पयस करता, तो मनीस शिरा पडलेलो जावं. तसलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा सारको बरें आयल्यारय ताचो परिणाम तो भोगिना. कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना ते खारे भुंयचेर तो जियेता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस भागी. तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपलीं पाळां पावयतल्या रुखा सारको. गरमी येतना ताका भिरांत ना, ताचीं पानां सदांच पाचवीं. सुके दाडीच्या वर्सांत ताका परवाना आनी फळां दिल्ल्या बगार तो केदींच रावना. दुसऱ्या सर वस्तूंप्रास मनशाचें काळीज कपटी, तें बरें करूंक जायना. ताचो ठाव घेवंक कोण शकता? हांव सर्वेस्पर हर एक मनशाक ताचे सालेक आनी करणेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परिक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचेर भरवसलेलो भागी. सर्वेस्पराचेर भरवसलेलो भागी. जो कोण कोट्याची बोध घेवन चलनासता, नश्ट्यांचे वाटेर रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळता, तो खरोच भागी. श्लोक. सर्वेस्पराचेर भरवसलेलो भागी. हो वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाचीं पानां केदींच भावानांत, हाणें हातीं घेतलेलें सक्कडी सुफोळ जाता. श्लोक. सर्वेस्पराचेर भरवसलेलो भागी. पूण कोट्यांची संगत अशी न्हय. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. श्लोक. सर्वेस्पराचेर भरवसलेलो भागी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीतया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीतया. देवाचें उतर आयकून बऱ्या आनी उदार काळजान सांबाळटात आनी आपले तिरासण्यान फळ दितात, तीं सुभागी. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीतया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीतया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
San Luca प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या जेजून फरिसांक सांगले एक ग्रेस्त मनीस आसलो तो पितांबर आनी नाजून चनी मस्तूर न्हेसतालो आनी सदांनीत फेस्तां करून गामात मारतालो त्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलेर लाजर नांवाचो एक रुवान भरलेलो एक भिकार येवन पडतालो ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो सुनी लगून येवन ताची रुवां लिवतली थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशींत बसयलो ग्रेस्त मनीस मेलो आनी व्हरून पुरलो पातालांनी वलवलच्या मदें आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्रामाक आनी ताचे कुशीन बसून आसल्या लाजराक ताणें देखलो आनी ताणें बोमार म्हळें अब्राहम बापा म्हजी बिरमत शिंत हांगा ह्या उज्याच्या आंकड्यांत हांव वलवलतां लाजराक आपल्या बोटाच्या तेमेटीत उत्तंत बुडोवन म्हजी जीब थंड करीचे ताका हांगा धाड पूण अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुज्या जिणेंत तुवें कितें सूख भोगलेलें कितेंच लाजरान दूख भोगलेलें म्हूण उगडास कर पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं तें वलवलताय ह्या शिवाय आमच्या आनी तुमचे मदें व्हड एक कंदक आसा त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीन वचूंक कोण सोदीत जाल्यार तांच्यान वचूंक जायना तशेंच तुमचे कुशींतान आमचे कुशी कोणाकय उतरून येवंक जायना तो व्हड ग्रेस्त मनीस म्हणालो तर बापा लाजराक म्हज्या बापाच्या घरा पुणी धाड म्हूण हांव तुजे लागीं परतता म्हाका 5 जाण भाव आसात तांणी ह्या वलवलच्या सुवातेक येनाचें तो तांकां सत्राय दिवं पूण अब्रामान म्हळें तांकां मोयजे आनी प्रवादी आसात तांचे ते आयकूं ना अब्राम बापा म्हणालो तो पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे शशी वचत जाल्यार ते कंडे जिणे बदलतले तो व्हड अब्रामान ताका जाप दिवन म्हळें मोयजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार तांकां ते सुटून दिनात देवाचे उतर हे वकनी तुका क्रिस्ता क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो थोड्या तेंपात एका पत्रांत अमेरिकाच्या 10 जण भोवग्रेस्त आसल्या मनशा विशयांत दिल्ली एक समीक्षा हांवें वाचली आनी त्या समीक्षा प्रमाणे मल्टी मिलियनर म्हणटा आमी असले भोवग्रेस्त मनीस 10 जण तांचे एका काळार भोवग्रेस्त म्हूण नांव हाडलेले ते 25 वर्सां उपरांत तांचें जिवीत कितें जाल्लें म्हणल्या विशयान ती दिल्ली आनी त्या समीक्षेन सांगिल्लें तांचे मदें ते एक जण हातांत कितेंच पयशे नासतना बँकक्रप्ट म्हणटा आमी जावन मरण पावल्ले 2 जाणांनी सुयसायड केल्लें ते एक जण जैलांत तांकां ती शिक्षा जाल्ली ते जैलांत थंयसर आसले आनी 2 जण तकले अस्कस जावन पिशे जावन भोंवून आसले आनी एक थंयसर एक सवाल विचारिल्लें कित्याक अशें जालें मोगाच्या भावनो भयणीनो आयची देवाचें उतर आमी आयकलें जाल्यार आमकां हांगासर जाप मेळटा ह्या सवालाक जो मनीस
देवाच्या सक्तेचेर होंदून जियेना, आपणाच सक्तेचेर होंदून जियेता, तो शिरा पडलेलो जावं म्हूण आमकां पयल्या वचपांत आज आयको मेळ्ळें. कितें बरेंपण ताच्या जिवितांत आयलें जाल्यार तो पोंत पर्यंत तें बरेंपण अनुभव करूंक शकना. आनी ह्या वरवीं भोव सत्राचें उतर आमकां आज मेळटा. तिमोथेक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 6व्या वसवरांत. ग्रेस्त मनीस लाजाराची ती ओपार आज वांजेला आमी आयकल्ली. ह्या ओपारेचो सारांश म्हणून ते हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा. आमी संवसार येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना, आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना. तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक आसा जाल्यार आमी धादोशी सय. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक, पासांक, पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्यांक सांपडटात. कित्याक दुडवासो मोगूस सर्व वायटाचें मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटे तावन पयसन गेल्यात आनी आपलीं काळजां सबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यांत. आमचे भोवरे मोगाचे न्हू असले संगती सबार आमी पळयता. दुडवाक, ग्रेस्कायक, अधिकाराक, पदवेक लाभ दोवन त्या खातीर कितेंय करूंक तयार आसचे मनीस आपलें जिवीत नासाक व्हरतात. पूण आज देवाचे उतर मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सत्राय दिता. आमी असल्या वंदोवण्याक, वटण्याक बली जायनासतना सोम्याच्या त्या मोगान रावासय. तर आमच्या संवसारी जिवितांत, तात्कालीक जिवितांत सत आमी वळखून घेवया. सासनीक जिविताक कितें गरजेचें तें आपणावन जियोंक सोम्या संगी आमी फुडें सरया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. जीवन मुझे सोमिया वर्ते देने मका संसारी आपयना जाऊं ये खरे बलिदान पात की जीने मुझे नैना बेटों कशे उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या सारके उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या सारके. मोगाच्या भावानो भयणीनो आमी आज बेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदादे बापाक मानतात तसलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्या भविष्य सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कनवळ्या बापा ह्या बलिदाना वरवीं आमचे दंडवणेचेर तुजो आशिर्वाद घाले आनी ह्या काळाचें आमचें भायलें प्रायजिताचें आचारान भितरल्यान आमच्या आत्म्याक फळादीक जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेधर आनी ससनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सडवून येसो. आमच्यो वंदवण्यो धांबून तुजे साकरी करूंक निर्लो बी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो ते मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुता भक्तां संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं
सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेच पोराचे नवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचे ते भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी दाकासो वायन आमी तुजे मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हणून आमी मागताव तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या सिसांक घेवन जेवणाक बसलो जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो घुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवोंदारा आमची सोडवोन कर बापा जेजून आमकां करूंक सांगला तें समेत आमी करताव ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो उडास करून आमचे पासत खुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी खुर्सार वारयलेलें ताचें रगत तुका आमी भेटयताव बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंकू तूं आमकां आपयताय तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत तूं आमकां दिताना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाक पिटर पावसाळ्यान आमच्या गवळी बापांक हेरा समेस्त गवळ्यांक आनी तुज्या मणियऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागताव आमच्या अंतरलेल्या भावा भयणींक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घेमून आमी विश्वासान परताव कश्टा दुखींक संपोडलेल्या प्रत्येक जावन कोरोना पिडे वरवीं कश्टोवच्या सर आमच्या भावा भयणीची दया कर देसा देस नासल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणींक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाताव आनी तुका आमी वाखणताव त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आधार आमा पातक्या पासत आमी मागया सांगातास आमचे सर गजो ताका आमी भेटया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका
पूण वायटांतले आमकां निबारे सर्वेस परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली सर अनवरांतली सवतराच्या वंदवणांतली भुलवणांतली आमकां तूं निबारे दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार सोमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां आमच्या पातकांचेर न्हय सोमिया पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावून ह्या संवसारांत शिवक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले तुजे कुशे प्रमाणे हांव समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक सोम्याची शांती आतां आमी पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमा पातक्या पासो संवसार येवन कुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. आमचे संगी सदांच रावून आमकां सांबाळून चलोवन व्हरचो तो. इस देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शिळयेत एकवटान रावची आमी सर्व सुभागी. सोम्या त्यो म्हणजे ते येवचें म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. ये मुझ्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्याक राखून रावता. ये बेगी ये लालेवन मागता ये तू सोम्या परता. आमच्या सोम्याक आमच्या खासांत मोगान आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरोच सोजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. सोजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सरस तूं प्रास सरस तूं प्रास तुजो चड मोग करता जो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक कशें येता. तूं म्हज्या आत्म्यान घेवंक कशें येता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन काळजां आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका विंगून धरता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुजें ताव न्हू केदींकच हांवें वेगळें आसा जावंक हांवें वेगळो आसा जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. तूं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या बलिदानांत आनी जेवणांत आमी वांटो घेतला ताचो फळ आमच्या जिणयेंत उरासो कर आनी बऱ्या करण्यांनी अदीक थीर जावं दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सरपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडूक रोड मेळ्या आमी समे आपले मरी आमकां पळयता. येवडल्या तिच्या सांगाता जेजू मोकर सारवूम करता. नादगी तुमचे कडे दुका दुस्मान जेदवा निंदा करता
Kitlo sosni kastandagda Jesu mokur sarum karta